देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा आनी बरी खबर परगट करूंक हांव आयलां. बंदेंत आसल्यांक सुटका आनी कुड्यांक तिश्ट आनी धणसतल्यांक सवकासाय दिवंक म्हणून हांव आयलां म्हणून हे प्रावादान जेजू क्रिस्त वाचता आनी म्हणटा आयच्या दिसा हे संपूर्ण जालें, आयच्या दिसा हे जारी जालें म्हणटा. वय ह्या पवित्र पुस्तकांत आसलीं हर एक प्रावादनां जारी जाल्यांत. हर एक प्रावादनां कितें सकट देवाचें उतार आसा तें सगळें जेजू क्रिस्ता थंय संपूर्ण जालां. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी तें पळयता भाव भयणीनो. पयल्या वाचपांत आमी जेजू क्रिस्ता थंय बोवाळ दवरता आसतना आमकां कुडीक मरण आसा खरें, पूण जर तर नव्यान जल्मल्लो एक व्यक्ती मरत जाल्यार, एक भावार्थी मरत जाल्यार देवाचो प्रेरक आत्मो कोणा थंय आसा, तो नव्यान जल्म म्हणून पवित्र आत्मो स्वीकार केल्लो एक व्यक्ती ताचो आत्मो मरना बगर तो शाश्वत रितीन उरता आनी एकामेकाक तुमी बुजया म्हणटा. ही बुजवण तुमी एकामेकाक दिया. कित्याक आमी रडता, कित्याक मरण पळोवन आमी रडता. वय ह्या संवसारान जर तर आमी जल्मून येवन नव्यान जल्मना जाल्यार खंडीत मरण अंत्य जावन आसा. पूण जर तर आमी जल्मून जर तर नव्यान जेजू क्रिस्ता थंय आमी जल्मता जाल्यार ही बरी खबर आयकून देवाचो प्रेरक आत्मो जोडलेलो तो जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाला आनी तो त्या जेजू क्रिस्ता थंय आमी भावार्थ दवरता आसतना आमी नव्यान जल्मता आनी नव्यान जल्मल्ल्याक मरण ना, कित्याक तो आत्मो जावन आसा. ताचे थंय आत्मो आसा आनी तो आत्मो केदींच मरना आनी एकामेकाक तुमी बुजवण दिया म्हणटा. वय भाव भयणीनो, जेजू येवच्या काळार वय ही उतरां जेजू क्रिस्ताची जावन आसात. प्रेरक आत्म्या मुखांतर, पवित्र आत्म्या मुखांतर ही बरोवन दवरल्यांत. कोणा खातीर? म्हज्या आनी तुज्या खातीर. कोण सकट भावार्थान आसात. वय जेजू क्रिस्त परत येता आनी म्हाका तो आपूण व्हरता. असो बरवसो आमचो जाता. वय तवळ आमकां एकामेकाक बुजोवंक जाता. वय जेजू क्रिस्त थंयसर त्या स्वंत लोकांक सांगता. ते म्हणटा वय जा, तुका तूं पयलें गूण कर म्हणून ते व्यक्ती ताका सांगतात. पूण जेजू क्रिस्त थंयसर सांगता स्वंत गांवांत आपणाक थंयसर कसलोय सन्मान मेळना, सुखाना थंयसर धनसनी मेळटा. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा थंयसर एलिया प्रवादी थंयसर आसल्या विधव्या लागीं वचून आपण सेराप्ता गांवच्या एका विधव्या लागीं गेलो आनी थंयसर एलियेज तो प्रवादी थंयसर त्या गांवांत जायते खोडकार आसले. पूण सिरियाचो नामान सोडून दुसरे कोणी गूण जावना. वय भाव भयणीनो, आपयलेले सकट जावं पुरो पूण विंचून काडलेले थोडेच जावन आसात. त्या विंचोवणेन हांव सांगी पळोवंक आसा. वय जेजू क्रिस्त येता, परत येता, आम्हा सर्वांक आपोवन व्हरूंक येता. पूण जर तर कोणा थंय पवित्र आत्मो ना, पवित्र आत्मो नातल्ल्याक खंडीत जेजू क्रिस्त आपूण व्हरिना. कोण नव्यान जल्मना ताका थंयसर देवाच्या आत्म्याक घेनातल्याक थंयसर सर्गाक प्रवेश ना, कित्याक ताचे मरणाचं अंत्य जाता. मरणा उपरांत जिवीत कोणाक दिवंक जायना. पूण जर तर तूं जिवंत आसतना तूं मरणांत आसाय, तुजो आत्मो मरणांत आसा आनी जेजू क्रिस्ताची तुका गरज आसा, वय जाची तुका गरज आसा आनी जेजू क्रिस्त आयलो पातक्यां पासत तो आमकां बंदडेंतावन सुटोवंक, आमी सैतानाच्या बंदडेंत आसल्या आनी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरतना ती सुटका आमकां मेळ्ळ्या ताच्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं. आनी ते क्रुसाचें मरण आमचे थंयसर सोडवणेचो संकेत जावन आसा आनी ताचे थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत आसा. आमेन.